संजय बाब, आता हाली तुम्ही ऐकला की श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम जे बांबोळे आहात ते CM ते प्रायव्हेट जातले की वर्साक 4 कोटी रेव्हेन्यू जनरेट जाता म्हणून CM सांगता. हेजेर तुका कितें सांगता काय? गोंयचो CM आमचो वर्साक 4 कोटी मेळटा म्हणटा. श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियमान गोंयच्या CMान जेन्ना तो फाटल्या दिसांनी जेन्ना 2022 जेन्ना SME इलेक्शन जालें आनी निवडून जेन्ना येयलो त्या स्टेडियमान तेणी 5 कोटी जेवणाचेर मोडलेले आसा आनी मुख्यमंत्री आनी आमकां 4 कोटी हाडून दिता. एका दिसाचे जेवणाचेर तूं जेन्ना 5 कोटी जेन्ना मोडटा तेन्ना हे मुख्यमंत्र्याक हो शिकलेलो मनीस काय आनी कितें तेच कळना. एक गोश्ट त्यांच्या विरुद्ध जर उलयले जाल्यार खंय तरी हे लोकडेच कितें करता, खंय तरी बारीक कितें मेळटा काय वाट पळयता आनी कंप्लेनी घालता. पूण स्ट्रेट फॉरवर्ड एज अ गोंयकार येना त्यान ताका हांव प्रश्न करूंक करता, गोंयाक फ्रिडम जे असले हे श्यामा प्रसाद मुखर्जीन दिले हाडून आमकां काय कोणी दिले? गोंयचे आमचे भाव जे आसा ताका सॅक्रिफायस केलेले फ्रिडम फायटरांनी. तेन्ना आमचे गोंयचे एका भुरग्याचे आमचे गोंयचे जे फ्रिडम फायटर जे आसा तेंचे कोणाचें तरी नांव दवरपाक जाय आसलें, तेणी तें दवरूंक ना. हो पयले मुख्यमंत्र्याक हांव सांगूंक करता. सेकंड गोश्ट, मुख्यमंत्र्याक हांव प्रश्न विचारूंक करता आयज कित्याक लागून की ताका विचारणारे गोंयान कोण ना. ते सरकारान जे मंत्री काही मंत्री म्हणटा एक्टिविस्ट आहा तांकां म्हणटा कांयच ना म्हणटा ओपोजिशन बोबो मारता इतले मारून दी. आमकां निवडून दिला ते कितें करपाक? हे PPPच्या अंडर जे जमिनी ज्यो आसा सरकार घेता. आयज श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम जो बांदलेलो आसा हो आनी जमीन जी आयज गोंयच्या लोकांची घेतलेली आसा ती गव्हर्मेंटाक जाय म्हणून दिल्लेली आसा, गोंयच्या लोकांनी दिल्लेली आसा. ती कितें करपाक की ही प्रायवेट ही प्रॉपर्टी ताका करपाक दिवंक ना. श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम जो आसा हो ताका जर आयज तेणी दिलो तो म्हणटा म्हयन्याक 30 लाख रुपया ताका मेळटले, म्हणजे वर्साक 4 कोटी मेळटा. आमकां 4 कोटीची तुजी गरज ना. आनी मेन गजाल हो टॅक्स पेयराच्या पयशांनी हो स्टेडियम बांदलेलो आसा आनी आतां हो कितें करता काडला आनी श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम हो काडला आनी कोणाक PPPच्या अंडर कोणाक चलोवपाक दिता म्हणटा तो. पूण काल आमच्या शंकर फौजीन सांगला हांकां कितें सांगला की हो स्टेडियम हो भुरग्यांक खेळपाक इंडोरान ट्रेनींग जावपाक हो स्टेडियम बांदलेलो आसा. आयज पासून आमी श्यामा प्रसाद मुखर्जीन जे आयज ज्यो एक्टिविटीज जाल्लेल्यो आसा हे BJPचे 90% जाल्लेले आसा. तुम्ही पळोवंक शकता BJPचे सरकार निवडून येना फुडें शपथविधी खंय घेतली? त्या स्टेडियमान घेतली आनी भितरसून आमचे म्हापशेच्या आमदाराचे भितर लग्नाची थंय पार्टी दवरलेली. पूण हे सरकार कितें करतात? खंय मोडपाक जाय आनी कितें करपाक जायच ना. पूण हांव सांगूंक करता आयज ह्या हांव मुद्दम आयज सांगपाक कितें लागून रावप की गव्हर्मेंटान आयज जमीन घेतलेली. आतां आमचो एअरपोर्ट मोपा एअरपोर्ट GMR कंपनी हेंच्यांनी केन्ना दिलो? जमीन पयलीं सांगलें गव्हर्मेंट ऑफ गोवान की आमी इंटरनॅशनल एअरपोर्ट हो गोंयच्या धर्तीर बांदता, आपूण बांदता म्हणून सांगलें आनी काडले आनी GMR कंपनीक दिलो. पयलीं सांगलें 20 वर्सांक मागीर पयलीं सांगलें 40 वर्सांक आनी तेतूनसून तेंचे भाडें ठरलें अमके कोटी 36.9% हे आमी वर्साकसून तांकां आमी दितले शेअर आहा ते. आनी आतां काडला आनी तेंच्यांनी कितें केलां? जर फाल्यां सकाळी 40 वर्सां कंप्लीट जायना फुडें आनी 20 वर्सां एक्सटेंशन तांकां दितले, म्हणजे 60 वर्सां. आतां हांगा श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर ते पावले कित्याक लागून? आयज BJP सरकार आयज कितें करता? आमच्या गोंयच्या लोकांची जमिनी घेता, सरकाराक जाय म्हणून घेता आनी हे BJPचे जे कोण चमचे जे आहा BJPचे मनीस जे कोण आहा तांकां काडून हे जमिनी दिवप. आनी आतां बांदल्या उपरांत आनी बांदच्या पयलीं हे सरकारा कडेन पयशे खंय आसता? आमच्या टॅक्स पेयरांचे पयशे आसता. आमच्या टॅक्स पेयरांच्या पयशांनी बांदल्या उपरांत आनी हे आपले BJP कडे जे कोण आसता तेंचे मंडलान जे कोण आसता तांकां काडून हे तेंच्यांनी दिवप. एअरपोर्ट तांकां दिलो तेंच्यांनी. आतां परत आमचो श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम जो गोंयच्या लोकांक जो आयज भुरग्यांक जो ट्रेनींग करपाक जो दवरलेलो तो काडून तेंच्यांनी तांकां दिले. पूण हांकां आयज BJP सरकाराक स्ट्रॉंग ओपोज म्हणटा तो आयज कोण करिना. आयज कोणाक कळना फुडें आयज वयतल्यान थंय बायट दितले. पूण आयज गजाली ज्यो घडटा आयज ह्यो आतां गोंयच्या लोकांनी ठरोवपाक जाय. आयज जमिनी ज्यो आमच्यो उरलेल्यो आसा हो आयज मुख्यमंत्री पयर आयज दिल्ली गेल्लो तो अमित शहाजीक मेळपाक गेल्लो, थंय ट्रेनींग घेता, वेरी नेक्स्ट डे येता कितें ना कितें तरी काडटा आनी हो दिल्लीच्या लोकांक दिता. तुमी बारीक पळयात फाटल्या दिसांनी गेल्लो तो थिवे जमीन जी आहा ती काडली आनी युनिवर्सिटीक दिल्ली, थंय युनिवर्सिटीक दिल्ली. काल येयलो तो परत दिल्लीसून येयलो स्टेडियमाचेर पावलो. आतां थोड्या दिसांनी आनी कितें पावतलो? गोंयान जे आयज आतां मांडवी रिवर सुद्दां आहा न्हू ती फाल्यां सकाळी तो काडून दिवपाची शक्यता आसा. कित्याक लागून आमचे कडेन जे जमिनी जी उरलेली आहा आमचे कडेन नेचर जो आसा आतां तेजेर ते दोंगराचेर पावतले. तुमकां खबर आसा गोंयकारांक आयज आमी उलयना. आज BJP सरकार कितें करता? आयज ज्यो जमिनी ज्यो आमच्यो आसा
हे आयज तो प्लॅन करतात आणि थोड्या दिसांनी ते कितें करतात नोटिफिकेशन करतात थंय आमचे पयशे यूज करप आणि त्यांच्या मनशांक तेंच्यांनी काडून दिवप. तर हांव BJPच्या सरकाराक जे तांकां लोक निवडून दिता आयज आमचे गोंयकार तांकां निवडून जे दितात आणि गोंया बरोबर जे MLA जे आसा तांकां आमी आयज विधानसभेन जेन्ना आतां फुडें इलेक्शनाक जेन्ना येतले आयज तुमकां खबर आसा की आयज प्रत्येक गांवांनी ते वयतात आणि 2027 तयारी करता. तांकां प्रत्येक गोंयकारांनी प्रश्न करपाक जाय आयज जे जमिनी ज्यो आसा ह्यो तुमी काडटात आनी दिल्लीच्या लोकांक दितात तेन्ना गोंयच्या भुरग्यांक लागून तुमी कितें दवरलेलें आसा. आयज तेंच्यांनी कितें केलां काल तेंच्यांनी डिसिजन घेतलें गव्हर्मेंट ऑफ गोवान अयोध्या राम मंदिर बांदलें बरोबर. अयोध्या राम मंदिर बांदना फुडें थंय तेंच्यांनी डिक्लेअर केलें थंयसर खंय आतां गोंयकारांक लागून खंय तेंच्यांनी हॉटेल रावपाक खंय तेंच्यांनी आज 23 कोटी 23.5 कोटीचो तेंच्यांनी थंय जागो घेतला. 60,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर जमीन हे थंय घेतात खंय अयोध्या घेता. कोणाचो पयसो टॅक्सपेरांचो पयसो. पण आमचे गोंयचे लोक कितले तरी थंय वयता पूण हेंच्यांनी आयज थंय जमिनी थंय घेतल्या अयोध्याक थंयसर जमिनी घेतल्यात थंय हॉटेलां हे बांदतात कोण तेजे जाणा BJP वांगडाचे कोण आनी आमचे गोंयचे 24 कोटी म्हणटात. तेच 24 कोटी जर हांगा आयज आमच्या 40 मतदारसंघान हेल्थ डिपार्टमेंटा अंडर जर हॉस्पिटलां जर घातलेली आतां काल पळयत तो आमचो सुदीन ढवळीकर म्हणटा मडकय आपूण हॉस्पिटल बांदता अशीच जर हॉस्पिटलां जर तुमी गोंयांत जर बांदता आरे थंय वचपाक कित्याक लागून जाय रे. टॅक्सपेरांचो पयसो जो आसा तुमी आयज धर्माच्या नांवान आनी कित्याच्या नांवान जर पयसो मोडटा जाल्यार सरकाराक आमी कितें म्हणपाचें. 24 कोटी जर तुमी अयोध्येक मोडटा जाल्यार तेच तुमी पयशे हांगा मोडात मरे. तुमकां आमी गोंयकारांनी डिमांड केल्लो थंय वचना फुडें आमकां हॉटेलान कितके जाण गोंयकार दिसाक हजारांनी लोक थंयसर वयता. आरे केन्ना तरी वयतले केन्ना तरी रावपाक थंय हॉटेलाक कोण घातलेली आहा तांकां थंय धंदो जातलो. पूण तुमकां आयज कोणी बुद्धी दिली 60,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर जमीन तुमी थंय घेतात 60,000 रुपया थंय घेतात आणि हांगा जमीन तुमची आमची 1 रुपया 2 रुपया विकता. गोंयकारांक हांव सांगूंक करता थंयसर जर 60,000 जर तुमी आमचे पयशांनी थंय 1 मिटर 60,000 जर घेता जाल्यार आमच्या लोकांची गोंयकारांची जमीन ही 2 रुपया 3 रुपया 4 रुपया 40 रुपया पर स्क्वेअर मिटर तुमी जमीन घेतात आणि थंय 60,000 हेतून खंयचो न्याय आसा हो गोंयच्या लोकांक सांगपाक जाय. सरकाराक जर जमीन जर जाय गोंयच्या जाल्यार त्याच रेटीन थंय गव्हर्मेंट ऑफ उत्तर प्रदेशान दिवपाक जाय आसली. गोंयकारांचे आयज मनीस जे आसा आयज विचार करिना हो प्रमोद सावंत 60,000 रुपया थंयसर जमीन विकता थंयसर जमीन घेता आणि आमच्या गोंयच्या लोकांची सरकाराक जमीन जाय म्हणून 40 रुपया पर स्क्वेअर मिटर 50 रुपया स्क्वेअर मिटर आयज जमीन घेता. सरकाराचे लँड एक्विजिशन म्हणजे सरकार हे रेटीन आयज आमकां फटयतात आणि आपणाक म्हाका सांगा पळय प्रमोद सावंताक कोणी सांगली अयोध्येक थंय वचून तूं आमकां देवळाक लागून म्हणजे जे भावीक जे वयतले थंय देवळाक पांया पडपाक थंय हॉटेल घालपाक कितें करपाक येदी व्हडली जमीन घेवपाक तुका कोणी सांगली 3,800 स्क्वेअर मिटर जमीन घेतल्या. तुम्ही विचार करात आमच्या गोंयच्या लोकांची लँड एक्विजिशन एक्टाच्या अंडर 40 रुपया पर स्क्वेअर मिटर आसा पण गव्हर्मेंट ऑफ UP 60,000 रुपया आसा थंयसर. हो प्रश्न गोंयकारान प्रमोद सावंताक विचारपाक जाय कित्याक लागून ताका विचारणारो कोण ना. ताका जर विचारले जाल्यार तो पुलिसांक धाडटा घरा कडेन चल हाडार म्हणून ताका. पूण गोंयच्या जनतेक प्रत्येक गोंयकारांक हांव विचार करपाक सांगता प्रमोद सावंतान जो 60,000 रुपया थंयसर जमिनीक घेतला पर स्क्वेअर मिटर आणि त्यांनी डिक्लेअर केला 3,800 रुपया 23.5 कोटी त्यांनी त्या जमनीचेर मोडलेलो आसा. तेन्ना गव्हर्मेंट ऑफ UP कायदो वेगळो आणि गोंयच्या सरकाराक कायदो वेगळो. गोंयची जमीन जर आतां जर घेतल्या न्हू आयज युनिव्हर्सिटीची जमीन त्यांनी 250 रुपया पर स्क्वेअर मिटर जमीन कोणा विकल्या युनिव्हर्सिटी विकल्या. जर 250 रुपया हांगा जर विकता आमची महाराष्ट्राच्या लोकांक ती जमीन 60,000 जर हांगा आमची किंमत आसा हे गोंयच्या जनतेक मातशें ठरोवपाक जाय. प्रमोद सावंत आमकां आयज कसो फटयता कित्याक लागून हो गोंयच्या लोकांक लागून न्ही. तुमकां दिसता गोंयच्या लोकांक लागून हो प्रमोद सावंत काम करता तर हेजे कडसून म्हाका तेंच्यांनी क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय कितें म्हणून आमचें स्टेडियम बांदल्या उपरांत तुमी त्या लोकांक दिता आनी आमचे जमिनीची रेट हांगा 40 रुपया आणि UPच्या सरकाराची जमीन 60,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर. म्हणजे आतां एक प्रश्न पडटलो ती जमीन प्रायवेट घेतल्या का गव्हर्मेंटान घेतल्या. पूण गव्हर्मेंटान जेन्ना गव्हर्मेंटाचे पयशे जर हांगासून जर थंय वयता तर गव्हर्मेंटाच्या रेटीनूच आमकां ती जमीन जाय नाल्यार ती आमकां ती जमीन नाका. हे जमीन त्याच पयशांनी हांगा कितें तर हॉस्पिटलां बांदात कॉलेजी बांदात आमच्या भुरग्यांक जिमनास्टीक बांदात आमचे भुरगे यंग आसात हांगा थोड्यांक हांगा हे ना जिम खाना ना तांकां बांदून दियात मागता. हें सांगपाक हांव गोंयकारांक मुद्दम येयल्लो. थँक्यू देव बरें करूं.